नारलाची बोली जरून वेतात, भोगणाची तळी बोरून येतात. नारलाची बोली जरून वेतात, भोगणाची तळी बोरून येतात. उसायेचे मळप माटो वो जाता, लग्ना वेळासो आटो वो जाता. उसायेचे मळप माटो वो जाता, लग्ना वेळासो आटो वो जाता. रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे, रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे. सैरी दैरी पुरा जमतात एकाच घरा, दर्याच्या काळजाची उक्ती दारा दायजी येवच्या फारा. पुणवे सन्नी शिमता मात्याक हर एक केस भांगरा सरी आनी केन्नाय रंगसोना दीस आसो रोसाच्या दिसा बोरी. नारलाची बोली जरून वेतात, भोगणाची तळी बोरून येतात. नारलाची बोली जरून वेतात, भोगणाची तळी बोरून येतात. उसायेचे मळप माटो वो जाता, लग्ना वेळासो आटो वो जाता. रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे, रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे. बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. देवाचे उतर ऐकूया. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठच जर आडणी जालें तर कित्याक ताका खारसाण दिवची? भायर उडोवंक आनी पांया तडा मस्तो शिवाय हेर कित्याकय तें उपकारना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उरना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन पडशे पोंदा दवरिना, मगर घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटवणे दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार पसळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ, संवसाराचो उजवाड म्हणटा जेजू. मीठ आमच्या खाणाक रूच दिता, तशेंच जे जे आमचो भावार्थ आमच्या कुटुंबाच्या जिविताक जीव दिवच्या तसलो, रूच दिवच्या तसलो, सवकसाय समाधान हाडच्या तसलो. आनी तें आमी आमच्या कुटुंबांत घरांत अनुभव करता आसतना उजवाडा बरी दिव्या बरी आमची जिवीत जावंक पावतलें. उतरां करचें आनी परगट म्हणजे आमकां भोव जातलें. हें देणें ह्या कुटुंबाच्या सांद्यांत लाभय आनी हांगासर आज चलचें तें शुभ कार्य वसाचें उपरांत लग्नाचें सगळ्यांचे सुमेचे बेसांव मागया. हांगासर सुमी तांचे सांगाता रावून दी. मरी माय कितें उणें पडली ती तांकां भरती खण दिवन दी. आनी प्रत्येक जावन ह्या व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक आशिर्वादांनी भरून कुटुंबा जिविताक गरज आसचे गुण तांच्या काळजा मदीं उपजून बरें लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत बांदून दवरूंक देव तांकां आशिर्वादांनी भरूंक म्हणून आमी मागता आसतना ह्या घराचेर सुम्यांच्या आशिर्वादां मागया. सुम्यांच्या नावी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. तुया सर बापा घरा बसोत हांगासर जीवच्या कुटुंबाच्या सर संध्या बसोत तांणी वापरच्या विविध बसत आमतल्या कृतेपणी प्राप्त दयकांताचे तुझे आशीर्वाद घाल, ते पवित्र कर आणि सर बऱ्या देण्याने भर. त्यांच्या जीवनाच्या पोषणा दोश मळ बसतो आणि धरणी सयत तांकां तूं दिसूया. ताणें आशिल्लें सर तुज्या दयेन तांकां लाभाशें कर. कशें आदी बाबा अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या घराण्याचेर आशिर्वाद करून तुवें दया केले, तशेंच ह्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तुज्या प्रकाशाच्या बुडव्या घरच्या वण्टीनी ते वस्ती करून दी. हांगासर रावतल्या समेस्तांक राखून दी आनी सांबाळून दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोपान मोशेर उदाशेणये सोमिया आनी हांव नितळ जातलो. सुम्या सत्य ससण्याचे देवा एक आमचे मागणे. इजिप्तांत गाय सुमेचे हेब्देवांची घरां शिलेच्या राजा सरली दसली बुडव्याच्या तलवारीचे राखले तेच या बगेन बुडव्या सर्गीन थोन पठय. हांगासर रावतल्या समेस्तांक तो राखून दी, तांचें पालन करून तांकां सांबाळून तांचे सांगाता रावन मोगान तांचें जतन घेवन. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सगळे असो. तुमचे सवे आसो. वेदांते बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करू. आमेन. सोम्यांती वासुया तो बरो, सोम्यांनी वासुया तो बरो, सोम्यांनी वासुया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. दिवास्तलो सोम्या सर्वय काळी, वाकांटलो महिमा संसाकाळी, रसनातो सर्गानी ह्या संसारी, रायामा सर्वांचो सदां काळी. सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. तुमकां सोमेस्तांक ह्या माटवाक स्वागत करता आसतना फिर्गजीचे विगार बाप मोनादीक जॉन वॉल्टर मेंडोन्सा आमचे सोवे आसात. तुमच्या ताळयेच्या आवाजान ह्या कुटुंबाक, ह्या माटवाक हार्दिक रितीन स्वागत मागते आसा. येदोळूच घराचें बेजमेंताचें आनी बेसांवाचें कार्य तांणी तिरशिलां, आतां रोसाचें कार्य. अशेंच कार्य जायजें म्हूण आमी सपनेता. आतां सगळो संवसार इन्स्टार आसा आनी थंय हांगा पळोवन आमचें कार्य अशेंच जायजें म्हूण. ही 5Gची पिळगी अशेंच जायजें म्हणचे चिंतना हो एकलो ना, आमी नवेंच सुरवात करया आनी अशेंय करूंक जाता म्हूण ताणें मौन केलां. आनी तुमची हाजरी वेळार तुमी हांगासर आयल्यात, वेळार तुमकां आपोवणें दिल्लें आनी वेळार तुमी हांगासर आसलें पळोवन घरच्या येजमान्याक आनी येजमानीक मस्त खुशी जाल्या. आनी आपल्या पुताक घेवन भयण भावोजी आनी नेणटुलो आसा, घरचो येजमान येजमानी न्हवऱ्याक येवन ह्या माटवाक येवन खुशी व्हरते आसात. आमी उबो रावचें नाका. सकाळीं फुडें अपुरबायचें बँड सनशायन पेरमपल्ली हांगासर आसात. त्या बँडाच्या नादान ह्या सोबीत ओरेताक न्हवऱ्याक आमच्या ताब्यान घेवया, ताळये दिवया. बरें, हांगासर सजगलें कुटुंब आसा. एक दोन ताळयो दिवया. सोबीत वेदी मुखार ती सोबीत दिसतात. वरतेचें नांव आसा एल्सन हिरगान. ताच्या नांवा वरवीं ह्या फिरगजेचें, ह्या गांवाचें नांव लोकां मेरेन पावलां तर जाल्यार व्यक्तीन केल्ल्या साधना वरवीं तो खंय गेल्यार एल्सन हिरगान. दुबय आसलो ताका एल्सन हिरगानच म्हणटाले, आतां मंगळूर आसा ताका एल्सन हिरगानच म्हणटात, कांय बरो येता एल्सन हिरगानाच्या लेखान म्हणटात. तर जाल्यार आपल्या साधना वरवीं ह्या फिरगजेक नांव हाडलां तर जाल्यार एक जरप जोर ताळयो दिवया आनी सर बरें मागया. हांगासर येजमान आसा. तुमी चार भोंवरी तुमची नदर गुंडायल्यार तुमकां पांचवेंत दिसता आनी गुडो कातरलेलो दिसता. धा बोटां झरोवन गुडो कातरून माड माडी कळे बेसाय हें सक्कड हांगासर फुलयलां तर जाल्यार आयचो न्हवऱ्याचो मोगाचो पप्पा आनी कश्टी आनी ताची दिनाचरी सकाळींच्या 4 वरां आराम जाता रातीच्या 9 वरां पर्यंत. आनी अपुरबायन दोगां भुरग्यांक तीं कितलें शिकतात तितलें ताणें शिकयलां. जायते जाणां सांगतात बरें शिकप दिलां म्हूण, ना, तीं कितलें शिकतात तितलें ताणें शिकयलां आनी कश्ट आनी दूख आनी सक्रिफीस सगळें ताच्या काळजान दवरलां. ह्या दोगां भुरग्यांकी जिलमिलची तारां केलां तर जाल्यार ताची कीर्त अल्फोन्स सोजाक पावो जाता. ताका एक घट्ट ताळयो दिवया, सर बरें मागया. आज ताच्या तोंडार जंय ताचे हांसो आसात. आनी तिसल्यान आसा जॅनेट बाय. अल्फोन्साबाक आनी दोगां भुरग्यांक तिणें बऱ्या रितीन सांबाळ्ळां आनी आपल्या न्हवऱ्याच्या येजमानाच्या देणगेक हाताक हात मेळयला आनी बरो संस्कार ह्या दोग भुरग्यांक दिल्या. दोगांय भुरगीं आज आमच्या समुदायांत नांवार्दीक जाय जाल्यार आवयन दिवचो संस्कार आनी कोंकणी भास आनी दोनी ती फुलयते आसात. आनी आमी जेनेट बायक घट्ट ताळयो दिवया. ती गांवांत मोड्यान तेरची हांगासर वळसाल्या ती. आनी थिसल्यान आसा आमच्या इगर्जी इस्कॉलाची मुखेल मेस्त्रीन प्रिंसिपाल जावन वावर करतय आसा. ती हिरगांचीच आनी थोड्या तेंपा खातीर ती तिशीन गेल्ली, परतून हिरगांची माती आनी उदक दोनी वण्णान आयला आनी न्हवऱ्याक वण्णान आयला मर्विनाक. आनी हांगासर एक अपुर्बायेचो जिलमिलचो एवीन आसा तांचो भुरगो मर्विन आनी आमची एस्लिन. तांकां घट्ट ताळयो दिवया. सर बरें मागया. ह्याच्या वरवीं एविना वरवीं ही सक्कड एक्टीव जाल्यान, पॅसिव न्ही पुरो एक्टीव जाल्यान. आज न्हवरो कसो एक्टीव म्हणया अल्फोन्साब जेनेट बाय आनी ती सक्कड अशी कुरवून आसतना ओ आयलो टॉनीक म्हणले बरी हाच्या फाटल्यान ती पुरो धांवतात. त्या खातीर एक्सरसायज नाका कांय नाका. सोजो गेलें कुटुंब तुमच्या मुखार आसा. सोजो गेलें आंगणान घट्ट ताळयो. ओके, कोणाकी फोटो काडूंक जाय जाल्यार तुमी मोबायल घेवन मुखार येवयात. 30 सेकंड दिता. If you want to click the Souza family, please come forward and click the photos. Your time starts now, 30 seconds. हांगासर एक मलगडी जोडी आसा. हो तरुणो जोडी जावंक गळाय जावंक एक आपुरबायचें कुटुंबान हाडूंक मौन करता म्हणटा आसतना मलगडी जोडी आसा. मानेस फ्रांसीस आनी क्रिस्टीन डिसोजा. जिणयेची तेवे 60 म्हळ्यार 63 इयर्स. तेच न्हवऱ्या वट्टू तेच व्हंकले वट्टू अपुरबायेन आसात. कोण म्हणटा काजर बळवाना म्हूण, हांचे जावन आमी पळोवंक आसा. ही जावन आसा आमकां आदर्श मानेस्त फ्रांसीस आनी क्रिस्टीन डिसोजा. घट्ट ताळयो दिवया. सर बरें मागया. 9 जाणां नात्रां आसात आनी एक पोणतूर आसा. आनी हाणें पोणतुराचें ओपनींग केलां, बोणी केल्या. लंब बोणतूर शेणतूर म्हणून पळया. देव तुमकां भलायकी सदांच फावो करून दी. आमचे मोबायल सायलंट जाले म्हूण चिंता. आनी हांगासर आयिल्ल्या माटवाक आयिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक संप्रदाया प्रमाणे आमच्या आदली माडाचो उडास काडून मलगण्याचो उडास काडून घरचो येजमान आनी येजमानी तुमकां पान पड उदक दिवन स्वागत करतात. दायजा प्रमाणे संप्रदाया प्रमाणे पान पड उदक दिवन स्वागत करतात. घट्ट एक ताळयो दिवया. उदा पावले म्हणया. आमचो अल्फोन्स बाबू ह्या वाड्याचो सान लोरेस वाड्याचो गुरकार जावन ताणें सेवा दिलेली आसा. आनी ताच्या उपरांत ताचो भाव प्रस्तूत ह्या वाड्याचो गुरकार मानेस मॅक्सिम. आनी गुरकाराक सांगात दिवं एल्सान वाड्याचो प्रतिनिधी. हें कुटुंब राजकीय ह्या वाड्यांत आसा. तत्व शब्द वापरचो न्हय ताणें दिल्ली घरान ताचें कुटुंबाचें चिंतीन उरल्या कुटुंबाचें मात सांगचें कितें आसूं दी. सेवा दिवच्याक मुखेल पोवणू हांगा तावन रुता जाला. आनी हें मुखेलपणाचें बी तांच्या भुरग्यान तें ओंपल्ल्यान आज तीं मुखेली जाल्यान. बाबू मॅक्सिम ताणें कोणाक मागणें वांटून दिलां. विगार बाब सांगता आमी मागण्या कायते जावया. आयच्या बागी दिसा मोरये मयेक आमच्या फंक्शनान घेवया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशी येता विघ्न अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्न अनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. सर्गाचे राणी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तूं भाव जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्ले बरी जिवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव आमकार मोरये. हालेलुया. कित्या सोमी खोरोज जिवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. हे देवा, तुझ्या एकल्याच पुताच्या आमच्या जिणे मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं संवसार संतोषान तुवें दया केली. ताचे माया आमकार मरे मरिफात ससनाच्या जिणेचो संतोष आमकां लाभाचो कर म्हूण. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. देवाचे उतर आयकुया. कोरिंतकारांक पयलें पद. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बरना, मोग मर्यादेवीण चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखल्लें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सत मानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सराना. प्रावाद्याचें उलोवणें अखेर जातलें, विचित्र भासांनी उलोवचें देणें समाप्त जातलें, जाणवायेची देणी नापायंच जातली. कित्याक आमची जाणवाय आपूण आनी आमचे प्रवादी प्रवादी आपूण, पूण संपूर्ण आसा तें आयिल्ल्या वेळार आपूण आसा तें नाश जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, मोग जावन आसा आमच्या जिविताची बुन्याद. क्रिस्तांव जिणेची मात न्ही, मनशाच्या जिविताची बुन्यादच मोगार ती बांदून हाडला. मोग एका कुटुंबांत, मोग समाजेन, मोग फिरगजेंत आनी सगळ्या संवसारार. राग आसल्यान तें कितें देसवाड जाता म्हणल्यार तें झुजां आमकां कळयतात. मनस्ताप आमकां संतोश दिना. त्या देखून मोगाचें आपोवणें देवान मनशा कुळाक दिल्लें आनी तें प्रत्येक जावन मोगाचें आपोवणें जियोंक फावो जाता आमच्या कुटुंबांत आनी प्रत्येक जावन ओरत्या मोगाची साक्ष लग्नाच्या संस्कारांत. ताच्या प्रास उरती इश्टागत ह्या संवसारान ना. एकामेका समर्पण दिवन तो मोग वांटून घेवचो आनी जियोवचो आनी एक बरें कुटुंब बांदून हाडचें. तेंच आपोवणें एल्सनाक फावो जाला आसता आज संजेर त्याच पवित्र वेदी मुखार ताचें समर्पण तो करता ह्या मोगांत जियेतलो म्हूण. तर ह्या समर्पणांत मोगांत जियोवंक देव ताका सरकुरपे आशिर्वादांनी भरून दी. मोगाक जाय आसलें तें सॅक्रिफीस त्याग करचें, भोगसुनचें, सुदारसून व्हरचें सेवेचें काळीज आनी मन देव ताका दिवन दी आनी अशें एक बरें लग्न कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक देव ताका फावो करून दी म्हूण आमची मागणी सर्गींच्या बापा मुखार दवरून ताचो आदार आमी मागून घेवया. सर्गींच्या बापा, आज लग्नाच्या पवित्र बेसान एकवटच्या आमच्या एल्सानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ताका बरें आदर्श कुटुंब बांदून तुजो आदार दी म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थना आयक. बापा आमचे प्रार्थना आयक. लग्नाच्या संबंदा वरवीं लागीं येवच्या होकले नवऱ्याच्या कुटुंबांनी ह्या काजारी जोड्यांक सदांच मार्गदर्शन आनी उमेद दिवंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्वांक तूं ससनाचो विशेव दी आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या होकले नवऱ्याच्या आवय बापयक आनी भाव भयणीक लग्न जावच्या एल्सानाक सदांच मोगान पळोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांत आसून हांगासर येवंक आसाध्य जाल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सदांच बरी तूं बरी भलायकी आनी समाधान दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आयच्या ह्या संभ्रमाक तुवें आमकां लागीं हाडल्यान आनी एकामेका मोगान एकठांयल्यान एकवटायल्यान. तुवें तुजे दयेन लग्नाचें कार्य बरें जावं आनी तांकां सुकळ लग्न फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सौम्या तुका हांव दिन वाचता, भक्तीन गितां गावन संतोसाची सौम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोसान सौम्या तुजो सांगात सोदता. हर एक म्हज्या कश्टांनी दुकान सौम्या तुजो आदार मागता. हर कडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद दी आमकां. जेजूच्या जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यां तुज्या दी तुझे आशीर्वाद. सामर्या गोरेट्टी आम्हा पासत विनंती कर. भुरग्यांनी सच्चे कृपेन निरंक आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बरें करूं थोडे संगती को इन्सिडन्स म्हणटा आमी काकताळिया म्हण. आल्फोन्सबाचो काजर जावन 33 वर्सां जालीं, 33 इयर्स. आजच ताची एनिवर्सरी. जेनेट बाय एवढो आसा की येत्त म्हण शेवट काजर जाल्ली मदू हय. आनी आल्फोन्सबाचो रोस सकाळींच जाल्लो. आज पुतान तें बॅटन एक्सचेंज केलां, मुखार व्हरून गेला. सो हें पुरा चिंतिनासतना पुरा घडचें जावन आसा. कितें आसूं दी, रोस म्हळ्यार कुटुंबाच्यांक आनी वाड्यागारांक सांगात हाडचें कार्य. काजरा दिसा 60-70 लोक आसता, तसो इश्ट असो इश्ट ती पुरो आसता. रोसा दिसा आमी सांगात मेळचें. आतां आमकां प्रॉब्लेम रोस सांजेर केल्यार कोणें वचें तितले पयस वाट शीर पाटी येवचें केदळा घरा एकलीं दोगां आसचीं. रोस दोन परां केल्यार ह्या दगीक 2 परां दवरला लागीं तांणी आं कोणें सोंसचें न्ही दग म्हूण. सकाळीं दवरल्यार आमकां फुलां काडूंक घाललीं, भुरग्यांक कॅम्पार धाडूंक घाललें. पावसून जाता आतां केदळ दवरचें मोदेना राती दवरचें. कशेंय आसल्यार आमी कार्य कुटुंबाच्या मोगान हांगासर आमचें हजरपण खुशी जावन आसा. आनी कुटुंबाचें म्हणटा आसतना आल्फोन्सबाचे भाव कितले जाण आसात? आसात की मॅक्सिम तूं भाव न्ही? हां, तुमच्या स्वंत वकलांक घेवन मुखार आपल्या तर बायबल दवर. हें जावन आसा संपूर्ण कुटुंब. तांगे 2 ताळयो दिवया. येस. तुमकां लक्षिली कुटुंबाचें म्हणटात, दायजां म्हणटात, गोत्रां म्हणटात. असल्या दिसा अमक्या दिसा काजर, अमक्या दिसा रोस म्हणून तुमकां सांगिल्लें पळय मू. तुमच्या लागीं विचारल्या उपरांत मागीर तें उरलें आमी पब्लीक करचें. आनी हे दोग जाण मावळे बेलतांगडी जावन हांगासर येवन पावल्यात न्ही, माडन तयार जावन बेलतांगडी थ्रू येयलें गुरू आनी केरतान आयल्यात. ओके, तांगे एक 20-25 गायरां आसात. तांचें सकाळींचें काम आसा. म्हणजे आज 3 वरांच उठयलां म्हूण गायकी आज कन्फ्युजन जालां, आज काल जालें म्हूण. इतलें पुरा करून तुमी हांगासर आयल्यात म्हणत जाल्यार सुखांत आसात तुमी, दुखांत आसात. आमी सुखाक वात येवचें, दुकांत तुमी वांटेली घेतात, तुमी लक्षली. त्या खातीर तुमकां फोटो काडूंक आपयलें न्ही. फाटल्यान एक मांद्रिया, एक शिरोतिया, नारला कुवळा कोयत्या ते सक्कड मुखार हाडागी. रोनी बाप्पू ह्या जेनेट बाय चूर सकले. बरें माग रोसान चालन दी नारल फोड. तारलाची होळी जोरण वेतात, भोगणाची तळी बोरण येतात. तूं बायकार आयलोय की कारार आयलोय की बसार आयलोय की आ गाडयेर आयलोय? बायक सोडटाय की तूं? पयलें सायकल सोडलाय मू? आं, कशेंय बसये तुवें, बायकार बसल्यावर बसयेत, सायकलार बसल्यार बसयेत. आं, व्हडलो मावलो हो धाकटो मावलो. हे तुमी मात परमनंट माम. हांव आनी नानू सांजेर केदळाय माम. येस माव. मानेस विन्सेंट रोड्रिगस मावळ्या पैकी मलगडो बरें मागता आनी आवयच्या पंदांत हांव तांच्या कुटुंबाचें सर बेसांवांनी कुवळो शिंता. 2 ताळयो मानेस विन्सेक. कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, कट्टे भितरले नारळाचे वोळे, रुचीक रुचीक कितलें रोसाचें तोळें मोगाय भितर काळीज बोळें मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरलें नारलाचें वोळें रुचीक कितलें रोसाचें तोळें मोगाय भितर काळीज बोळें मोगाच्या रोसान तान भागयता कट्टे भितरलें नारलाचें वोळें ओ सुमोन तूं काडून कोपलार काडलो कुरीस रोसुमोन तूं काडून कोपलार काडलो कुरीस रोसाक बेसांव दिता रोसाक बेसांव दिता गा सर्गीन सोरे गिरीस रोसाक बेसांव दिता रोसाक बेसांव दिता गा सर्गीन सोरे किरीस दाव्यो करून कोवळ्यो दिसान गेल्लें किसू दाव्यो करून कोवळ्यो दिसान गेल्लें किसू मेल्ल्यांक दिव्या मिसू मेल्ल्यांक दिव्या मिसू एजमान मागे आमचे मेल्ल्यांक दिव्या मिसू मेल्ल्यांक दिव्या मिसू एजमान मागे आमचे. साक्षी पडला बागून उबोण आयलें वांजू साक्षी पडला बागून उबोण आयलें वांजू म्हापशें पडला कोमरे पोंजे फुल्ला मोगरे न्हवऱ्या तुका कोणें सांगलें म्हापशें पडला कोमरे पोंजे फुल्ला मोगरे न्हवऱ्या तुका कोणें सांगलें रोसुमोन तूं काडून कोपलार काडलो कुरीस रोसुमोन तूं काडून कोपलार काडलो कुरीस रोसाक बेसांव दिता रोसाक बेसांव दिता गा सर्गीन सोरे किरीस रोसाक बेसांव दिता रोसाक बेसांव दिता गा सर्गीन सोरे किरीस. सगळीं तुमचे हात वयर करा. सर्गींचो बाप बाप अब्रामाचो, इजाकाचो, जाकोबाचो आनी आमी समेस्तांचो तोचो बाप आमच्या हेल्सनाक ताका आशिर्वाद दिवन दी, कुरपे देण्यांनी भरून दी, लग्नाक गरज आसचे सरशे गूण आनी बरेंपण ताका सर्व आशिर्वादांनी तो लाबून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देव बरें करूं. होरेत आपल्या पदर मदींचो उडास काडटा पिटर बसो आनी हांगासर अनिताबाय आसा. मोगाचे मोदोर न्हू, मोगाचे आके वय तिणें मुखार येवचें आनी आमच्या वरेता तावन एक मान स्विकार करचो. बाय अनिता. ह्या घट्ट ताळयो दिवया मोगाच्या मोदोरणीक अनिताबाय. Thank you very much. हांगासर रोसाची तयारी करूंक आसा. वरेत मुस्तायकी बदलूंक भितर वता. सांगात कोण दितात देडे जावन तांणी मुस्तायकी बदलुची. तोळ पर्यंत सुशेग घेवचे आमी. डीजे रोश. दवरिला चूर बांका सांगात दी, पयलो एक मान दादलो सो ताळो तुका जायत. ये, ये. सर्गींच्या देवा बापा. ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा. आपरोसु रोसु कडला कोणाक सांगोनु रजा मागोनु सुम्या जेजू लागीं. ओवे सांगोनु रजा मागोनु सोम्या जेजू लागीं. आपरोसाचे वाटले भांगार असो बोवर रोसाक बसला कुंवर आमचो वरेत बाब. ओवे बोवो रसाक बसला कुंवर आमचो वरेत बाब. जेरुजाल्या शेरा करड गीतण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडाक. ओवे तण जेजून धाडला मेण रोसा उजवाडांक. आकाशी माड नारल कुब्यार तेलासो कुरीस वरेताच्या कपालार. ओवे कुब्यार तेलासो कुरी सोरेताच्या कपालार. आकाशी माड नारल कुब्यार तेलासो कुरीस वरेताच्या कपालार. ओवे कुब्यार तेलासो कुरी सोरेताच्या कपालार. नारलेल तेलावर तिळेल तेल मेल ओरेता रे बाबा तुका कानी तेल. ओवे मेल ओरेता रे बाबा तुका काणी तेल. नारलेल तेलावर तिळेल तेल मेल ओरेता रे बाबा तुका कानी तेल. ओवे मेल ओरेता रे बाबा तुका काणी तेल. सकाळी माळली फुलां सांजेर बावोली आलमाव बावोली ह्या रोसा लागीं. ओवे बावोली सांजेर पावली यावी रोसा लागी. आपरोसाची वाटली दावी गी उजवी पयलो रोसू लायता होरेता आवय तुजी. ओवे उजवी पयलो रोसू लायता होरेता आवय तुजी. आपरोसाची वाटली दावी गी उजवी पयलो रोसू लायता होरेता आवय तुजी. ओवे उजवी पयलो रोसू लायता होरेता आवय तुजी. आवय रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुज्या फुडाराक. ओवे चिंता बरेपण मागता तुज्या फुडाराक. आपरोसाचे वाटले भांगार असो केस मोगासो रोसू होरेता बापयसो. ओवे केस मोगासो रोसू होरेता बापयसो. बापय रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुज्या जिविताक. ओवे चिंता बरेपण मागता तुज्या फुडाराक. रोसाच्या राणी कट्ट्यान सो पोगू विसरू नाका मोगू वरेता वय बापायसो. ओवे पुगो विसरनाका मोगो होरेता बापयसो. भाजे भितर भाजी तांबडी भाजी आजी रोसू आजो आजी रोसू लायता होरेता नेट्ट बोस. ओवे पुसो आजो आजी रोसू लायता होरेता नेट्ट बोस. भाजे भितर भाजी तांबडी भाजी आजो आजी रोस लायता थोरेता नेट्ट बोस. ओवे आवय आजो आजी पुसतात रोस होरेता नेट बोस. आमच्या हितलान किर्लोत गल्या भाजी मोगाची आजी आतां रोसू लायता. ओवे भाजी मोगासो मोगाची आजी आतां रोस रोसू लायता. आपरोसाचे वटले भांगार असो केस मोगासो रोसू होरेता भयणीसो. ओवे केस मोगासो रोसू वरेता भयणीसो. भयण रोसू पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुज्या जिविताक. ओवे चिंता बरेपण मागता तुज्या जिविताक. आमच्या हितलांत उडोवन गेलो सोसो उतरां फुडें हांसो आमच्या होरेताक. ओवे सो उतरा फुडें हांसो हांसो आमच्या होरेताक. बावजी रोसू पुसता मोतीन कितें चिंता काजाराचो कर्स आपूण दिता म्हणटा. ओवे चिंता काजराचो कर्स आपूण दिता म्हणटा. आपरोसाचे भाताच्या राशीर बसून आसा कावळो मोगासो मावळो आतां रोसू लायता. ओवे कावळो मोगासो रोस मावळो आतां रोसू लायता. भाताच्या राशीर बसून आसा कावळो मोगासो मावळो आतां रोसू लायता. ओवे कावळो मोगा मावळो आतां रोसू लायता. मावळो रोसू लायता मोता मनीन कितें चिंता चेडूं भुरगें जाल्यार आपूण पाळणें दिता म्हणटा. ओवे चिंता चेडूं भुरगें जाल्यार आपूण पाळणें दिता म्हण. येजमानी बाई मोगू तुजो गुपीत आसा कितलो सोबीत आमचो होरेत बाबू. ओवे गुपीत आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाबू. येजमानी बाई मोगू तुजो गुपीत आसा कितलो सोबीत आमचो होरेत बाबू. ओवे गुपीत आसा कितलो सोबीत आमचो वरेत बाबू. रोसाच्या बशेक बांगा रसो बवर तालेन तांचो कुंवर आमचो होरेत बाबू. ओवे वर तालेंतासो रोसाच्या बशेक बांगा रसो बवर तालेन तांचो कुंवर आमचो होरेत बाबू. ओवे कुंवर तालेंतासो कुंवर आमचो होरेत बाबू. हिरगान मारली घंट पेरमनूर जालें टाऊ 7.5 वर्सांचो लावू आमच्या होरेतासो. ओवे 7.5 वर्सांचो लावू आमच्या होरेता. होरेत बाब आमचो आंबाडे धाडायतलो पदराप जाता म्हणून आमकां हेडायतलो. ओवे धाडायतलो पाद्राप जाता म्हणून आमकां हेडायतलो. वंदने क्लासीची टीचर बरोवंक दिता कड्डी दुबयची चड्डी आमच्या वरेताची. ओवे कड्डी दुबयची चड्डी आमच्या होरेता. वंदने क्लासीची टीचर बरोवंक दिता कड्डी दुबयची चड्डी आमच्या वरेताची. ओवे कड्डी दुबयची चड्डी आमच्या दुबयची चड्डी म्हूण कित्याक तुमकां नंजी दिया तुमी ताका कुवैटचो बरो सूट. समजून म्हाका कळ्ळें म्हूण. हिरगांच्या पेंटीन विकूंक घालां शिशें बरोवचें पिशें आमच्या वरेताक. ओवे शिशें बरोवचें पिशें आमच्या वरेताक. हिरगांच्या पेंटेन विकूंक गला शिशें बरोवचें पिशें आमच्या वरेताक. ओवे शिशें बरोवचें पिशें आमच्या वरेताक. ह्या मुकल्या दरकसान उडोवन गेलो सोसो उतरां फुडें हासो आमच्या वरेताचो. ओवे सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या वरेताक. ह्या मुकल्या दरकसान उडोवन गेलो सोसो उतरां फुडें हासो आमच्या वरेताचो. ओवे सोसो उतरा फुडें हासो आमच्या वरेताचो. नाकाक लायलें वोक्ल म्हूण दोळ्यांक आयली दिश्ट समेसांसो इश्ट आमचो वरेत्राय. ओवे दिश्ट सोमेस्तांसो सोमेस्तांचो इश्ट आमचो वरेताक. नाकाक लायलें वोक्ल म्हूण दोळ्यांक आयली दिश्ट समेसांसो इश्ट आमचो वरेत्राय. ओवे दिश्ट सोमेस्तांसो इश्ट आमचो वरेत बाब. घरच्या फाटल्यान उडोवन गेलो वाग नाका वयर राग आमच्या वरेताक. ओवे वाग नाका वयर राग आमच्या वरेताक. फाटल्या दरकसान उडोवन गेलो वाग नाका वयर राग आमच्या वरेताक. ओवे वाग नाका वयर राग आमच्या होरेताक. कन्नडा भाशेन पप्पाक म्हणटा ताप्पा बारी मुस्तू पाप आमचो वरेत बाब. बारी पाप आमचो वरेत बाब. माडयेची कांबू बरी करन तास्या आपूट रोसान घासया आमच्या होरेताक. ओवे कस्या हरे कर्ण घस्या आमच्या वरेताक. माडयेची कांबू बरी करन तास्या आपूट रोसान घासया आमच्या होरेताक. ओवे कस्या बरें कर्ण घस्या आमच्या वरेताक. कारकोलच्या पेंटेन विकूंक घाला मीठ बिस्पान धाडल्या चीट आमकां ओवयो म्हूण. ओवे चीट बिस्पान धाडल्या चीट आमकां ओवे सांगूंक. हातांतलो लिंबो उडयला दर्यो रुपान दिसता सुर्यो आमचो होरेत बाब. ओवे दर्यो रुपान दिसता सुर्यो आमचो वरेत बाब. मोगुस फोंड मुगाची केली दाळ कुटमाक मोगाळ आमचो होरेत बाब. ओवे दाळ कुटमाक मोगाळ आमचो वरेत बाब. गुलाबाच्या झाडा ताळवेर फुलां बोंगो उजवाडाचो कांबो आमचो होरेत बाब. ओवे बोंगो उजवाडाचो कांबो आमचो वरेत राय. पेजेच्या मोडकेक दंकला बावडो पयस मावडो आमच्या वरेतासो. ओवे बावडो पयस मावडो आमच्या. पेजेच्या मोडकेक दंकला बावडो पयस मावडो आमचो वरेताचो. ओवे बावडो पयस मावडो आमच्या वरेताक. पयस मावडो म्हूण सदां वसा नाका तारल्या कडी वाडल्यार कोणायकी सांगा नाका. ओवे वसनाका तारल्या कडी केल्यार कोणायकी सांगा नाका. आप्रोसाचे बोशयेर मुयांच्यो हारी यावो नारी सोगो रसुलाया. ओवे हरी आयवो नरी सोगी रोसुलाया. आप्रोसाची वाटली कसगारान पेटली मर्या गोरटी भेटली ह्याई रोसा लागी. ओवे पेटली मर्या गोरटी भेटली हवी रोसा लागी. आप्रोसाची वाटली कसगारान पेटली मर्या गोरटी भेटली ह्याई रोसा लागी. ओवे पेटली गोरटी भेटली हवी रोसा लागी. आंब्याचो पंटो बरो कर्ण सो उरलो बरो वर्ण वावुरलो हरेता बापय तुजो. ओवे सवरलो सवरलो बरो बरो वावुरलो वावुरलो हरेता हरेता बापय बापय तुजो. तुजो. बोकऱ्याच्या मासा केल्यात रोसाचे पोळे आवयन केल्लो उपकार पाल्या चिंतून पोळे. ओवे पोळे आवयन केल्लो उपकार पळ्या चिंतून पोळे. भितर असली मांद्री भायर वोडी नाका काजर जालोय म्हणून आवय बापायक सांडी नाका. ओवे वडी नाका काजर लोय जालोय म्हणून आवय बापायक सांडी नाका. भितर असली मांद्री भायर वोडी नाका काजर जालोय म्हणून आवय बापायक सांडी नाका. ओवे वडी नाका काजर लोय जालोय म्हणून आवय बापायक सांडी नाका. आडा मारूं कोयतो मासा घालूं शिरको मुखार जावं चेरको आमच्या वरेताक. ओवे शिरको मुखारी जावं चेरको आमच्या आडा मारूं कोयतो मासा घालूं शिरको मुखारी जावं चेरको आमच्या वरेताक. ओवे सिरको मुखार जावं चेरको आमच्या वरेताक. मासली धरूंक न्हंयक घालूं काडूं दुसरें जावं चेडूं आमच्या वरेताक. ओवे काडू मुखार जावं चेडूं आमच्या होरेता. येजमानीच्या पेंकट्यान सावयां सो गोसू नानू रायता रोसू वरेता निट्टू बोसू. ओवे गोसू नानू लायता रोसू वरेता निट्टू बोस. येजमानीच्या पेंकट्यान सावयां सो गोसू फ्रँक्याम लायता रोसू वरेता निट्टू बोसू. ओवे गोसू पेड्याम लायता रोसू वरेता निट्टू बोस. पेड्यामलो सुरयता मोनान कितें चिंता फाल्यां तुका व्हडली चैन दिता म्हणटा. ओवे चिंता फाल्यां तुका व्हडली चेन दिता म्हूण. आयकूंकच ना ताका. कोंकली काडल्यार आयकना, बरें करता. हा, विकी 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 एकच बडी पुरसो रप्पा वचें. आलो आनी पालो सालांत एक केलो. सलांत एक केलो. आमच्या होरेताक रे विवा रोस पोसून जालो. आमच्या होरे तासो रे विवा रोस पुसून जालो. गोयावेचे वाटेर काणेरीचे पीक. काणेरीचें पीक. उदये वयलो तीक रे विवा आमचो होरेत बाबू. मुद्यो वयलो तीक रे विवा आमचो ओरेत राई. उदे उदे दिसा उदेताना तामसो. उदेताना तामसो. रे मासो आरसो रे विवा आमचो होरेत बाबू. सुंदरे मासो अरसो रे विवा आमचो ओरेत बाबू. माटवाची रे तेंडली माटवारस तुटया. वाटवारस तुटया. बँडा तांबोरान उटया विवा आमच्या होरेताक. भेंडा तांबूर उटया विवा आमच्या ओरेताक. ಎಲ್ಲ ಪೇರ್ ಪೂಜಾರಿ ಉಂಡಾ? तांब्याच्या त्या बाणी तापयल्या पाणी. तापयिल्ल्या पाणी. होरेत नांव वेता रे विवा आज आंकार पोणी. कोण जलचक्क कोण? शंभर हजार मेलोन जाता 1 लाख. ಬೇಗ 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 ಬರೋಡು, ಈ ಗಂಟೆ ಪತ್ತಾಂಡು. Nothing can stop emotions that run down the sides of your face. Wish I could change this moment to another time and place. Nothing you say can move me. I've chosen the road that I'm on. I have to join the fight for freedom until the